Hello and welcome to Ingoa News with me Anisha D'Souza, and for today's news updates, it wasn't a very pleasant Independence Day for these three college-going girls who were subject to abuse, physical intimidation and even eve teasing by two ruffians in an apparent case of road rage at Chimbel. The girls were travelling on their Dio bike from Ribandar to Chimbel on Friday evening when a car ahead of them was blocking their way. Trouble started when they honked seeking to overtake, and the two occupants reacted uncourteously, hurling abuses and even swear words at the three girls. The duo began clicking photographs of these girls on their cell phones and abusing them in the most foul language and gesticulations, including the offensive middle finger pose. That's not all. When the girls ignored it all and sought to drive away, they were chased, overtaken and blocked. Terrified, they stopped, parked their vehicle on the side of the road and barged into the closest house they could get into and hid. Even this did not deter the abusive duo to leave them alone. Swear words and abuse continued to be hurled in the direction of the house where the girls were hiding. The girls explained their experience to the residents of the house where they took shelter, who then helped them to get away through their back door, from where they were proceeding to the police station and filed their complaint. Old Goa police meanwhile arrested Amardeep and Vishwesh Naik early Saturday morning and booked cases against them under various sections of the Indian Penal Code, including for abuse and outraging the modesty of women. The Dio bike belonging to one of the victim girls was also badly damaged by the Naik duo. आम्ही हांगासरल्यान रिबंदर फेरीच्यान थंयच्यान येताली आनी वाटेक तो एकटो कोण गाडी परतितालो थंयच्यान. सो आमी ताका तो ब्लॉक जाल्लो होल रोड. सो आमी ताका हॉर्न मारलो. हॉर्न मारून तो सायडीकूच जायनासलो. मागीर आमी ताका परते हॉर्न मारीत गेली. मागीर तो आमकां बॅड वर्ड्स म्हटल्यार फिंगर्स करून दाखोवपाक लागलो. मागीर म्हज्या वांगडा आनी दोग जाणां फ्रेंडां आशिल्लीं आनी तो आमी तिगूय जाणां आसा म्हणून आमकां बॅड वर्ड्स दिवपाक लागलो व्हडल्यान आनी फूल तेणें रोडूच ब्लॉक केल्लो. मागीर आमी आसूं म्हटलें सोडून दिवं. आमी गाडी स्लो केली. तेणें स्लो केली, आमी स्लो केला म्हणून. मागीर ते आमकां आमी ते स्लो केले म्हणून आमी स्लो केली न्हू. सो तेंच्यांनी ममता प्लीज आमी तो फुडें पावलो. आमी सगळे गाडयांक धाडले. आमी स्लो रावली तो म्हणतो फास्ट तो फुडें गेलो आनी तो हायवेर रावलो. 4 हायवे थंय रावलो कपेला कडेन आनी थंय रावलो आनी आमी फाटल्यान आसलेली आनी तेणी मोबायल काडून आमचे फोटो काडूंक लागलो. आमी ताका केअर करूं ना. आमकां वयल्यान बॅडवर्स दिवंक लागली, तुमी टेबल सीट आसा वयल्यान आमकां अशें करता. आमी तांकां कांय म्हणूंक नासलेली. आमी इतली भिली आनी तो आमचे फाटोफाट आमकां परत हें करूंक लागलो. आमी भिली आमकां कितें करूं आमकां कांय ना. आमकां सारको मारूंक आमची गाडी तेकयली तेणी सारकी. आनी आमची सयरे ह्या सायडीन आसलेली म्हणून आमी गेली तेंच्या दारान. आमी तेंगेर वयतली आमी हेल्प मागतली म्हणून. तरी पण आमची तेणी गाडी पयली आमकां ओवरटेक केली आनी आमच्या फाटल्यान येयलो तो आनी आमी धांवली कोणाक. आमी घरान पार्क केली गाडी आनी भितून सरली आनी लिपली आनी त्या घरा भायर रावन बुरश्यो गाळी सोंग लागलो लोकांच्या. हांकां घरवाल्यांक मारपाक आयलो आनी सायडीच्यान गाडी काडून तेणें रस्त्यार व्हेली आनी रस्त्यार तेणें फूल म्हाजी गाडी फोडली आनी आमकां मारतलो म्हणून सांगपाक लागलो. मागीर आमी फाटल्यातल्यान तेंच्यांनी आमकां सांगलें, आमी कोणागेर रावलेली न्ही, तेंच्यांनी आमकां सांगलें तुमी फाटल्यातल्यान जंप करून त्या सायडीन वचा आनी पुलिसांक कंप्लेंट करा. सो आमी थंय हांगासरल्यान तेणी आमकां चप्पल हाडून दिलें आनी आमी फाटल्यान जंप केलें. थंयच्यान आमी पुलिसांक कंप्लेंट केली. मागीर पुलीस आयले थंयसर. मागीर हांगासर तेंच्यांनी मागीर पंचनामा बीन केलो. म्हाका दिसता सिरियसली ते आमकां मारपाक आयिल्ले. आमी तांकां मेळोंक ना म्हणून आमची तेंच्यांनी गाडी फोडली आनी गाडयेचो तेंच्या नंबर GA07C7309. दोगूच जाण आशिल्ले ते आनी फूल टायट आसलेले ते. तेंचे कडेन उबे बसून रावंक जायना आसलेले आनी असल्यानी ते आमकां मारपाक आयले. हांगासर ती दोग जाणां स्कूटर धरून सरली कोणाच्या आमच्या घरान सरली. ही दोग जाणां चेडवां आसली पळय, दोग जाणां आनी ती सामकी भियेल्ली आनी भियोन ती भितर सरली आनी आमच्या दारान येवन मोठ्यान गाडी घाललो. आमी ताका विचारलें बी ताका कितें जालां काय म्हणून. तर थंय गाडी भितर गेल्या, तुमगेर गेले आमी आमगेर वचूं ना म्हणून सांगलें ताका एक्चुअली. आनी मागीर तेणी गाडी व्हेल्यो आनी थंय भायर व्हरून त्यो व्हडल्या फातरांनी फोडले आनी एक पार्ट घेवन गेले ते. एक पार्ट तो घेवन गेले गाडयेचो पार्ट, नंबर प्लेट एक फाटली घेवन गेले ते.
आणि किती म्हणटालो उलयताले बी किती आणि गाड दाखयतालो तो आपूण सादो मनीस न्ही. नाव बी सांगला तुका कितें नांव चावना न्ही. कार्डाचें नाव बी कितें ना तें पळोवना हांवें. तेंका मारतलो म्हणून धमकी गाडयेचे फोटोन गेला न्ही. मारतलो म्हणून नंबर हय मारतलो त्याच इंटेन्शनान आयिल्ले न्ही ते. मेळत जाल्यार तांकां मारून उडयतलो असो म्हणटालो.